माझे नाव मिलिंद शेट्टी आहे. पेडणे बार्देस ट्रक असोसिएशनचा हांव प्रेसिडंट. आम्ही आज हांगा जनता वचोन एक लेटर घेवन येयल्ले की आरटीओ दिवपाक की जे आयज रेंट घेवन रावलेले आतां कोण भायले परप्रांतीय जे आसा लोक तेंच्या कडेन आनी कितल्यो गाडयो आसा, कितल्या जाणांक तुमी रेंटाच्या एग्रीमेंटाचेर गाडयो दिल्लेले आसा हे आमी विचारपाक तांकां एक एप्लिकेशन दिलां. फक्त एप्लिकेशन दिलां, तर फुडलो तांकां तो प्रॉपर म्हणजे सगळं डॉक्युमेंटेशन आमी करतले आनी मागीर फुडें कितें आसा तें पूण तेंचो जसो रूल आसा की ते दिवं शकता. आमी ते आतां तांकां विचारला मागला तेंच्या कडेन. आमकां तुमी वखद ते तुमकां दिवंक मेळटा की ना मेळटा ते सगळें आमी तांकां सांगलें मागलेलें आसा. ओरली विचारूंक ना तें. ओरली विचारला. ओरली कितें सांगलें? ना अशें काय सांगूंक ना, आमी सांगता. पूण हो आतां मुद्दो अचानक सो भायर कित्याक येयलो? अचानक असो ना, आमी खूब फावटी हेचेर उलयला सुद्दां. आनी आतां कशें जालां, आयज गोंयकार खंय तरी प्रत्येक धंद्या भितरच्यान भायर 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 सायडीन पयस वचत आसा आनी कमी जायत आसा. आनी परप्रांतीय जे भायले लोक येता ते हांगासर येवन खंय तरी रेंटाक रावता आनी ते स्वता आयज गाडयो म्हणजे ट्रान्सपोर्ट व्हेकल्स घेवन आयज ट्रान्सपोर्टेशन करता गोंयांत. हे खंय तरी बंद जावपाक जाय. तेच्या खातीर हो आमचो एक आवाज. आमी उलयला खूब फावटी आनी लास्ट म्हाका दिसता लास्ट म्हयने तेच्या पयलें एकदां आमचे सीएम सरान एक हें दिल्लें की स्टेटमेंट दिल्लो की भायले लोक येवन आयज गोंयांत धंदो करता ते खंय तरी आमच्या गोंयच्या धंदेकारांक तेचो इफेक्ट जाल्लो आसा. तेव्हा जे आतां कोण इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव आसा तेंच्यांनी लोकल्सांक सपोर्ट करून तांकां फुडें व्हरचें असो एक त्यांनी स्टेटमेंट केल्लो आसा. तेचें हें आसा आमचे कडेन. पूण म्हाका सांगा, तुमी अशें कोण आयडेंटिफाय केल्या तुमच्या वाठारांत? हय, आमी केल्ले आसा. आमी नंबर्स ऑफ व्हेकल्स महाराष्ट्रांतल्यान येता आनी हांगासर रेंटाक रावता तेंचे. हय, तशें महाराष्ट्रांतले तशें आमी म्हणिना. सगळे म्हणजे खंयच्यान तरी आसा. आवटसायडर म्हणटात आमी ताका, म्हणजे परप्रांतीय भायल्या देशांतल्यान येयल्लेले आसा. सो तेंचे ते कितले व्हेकल्स आसा आनी ते कशे धंदो करूं शकता. एक समजा मनीस भायल्यान येता, तो हांगा जर जॉब सर्वीस करता आनी तो आपल्या ट्रान्सपोर्टा खातीर स्वता पर्सनल व्हेकल घेवंक एक खंय तरी ताका हें आसा. पण तो भायल्यान येवन आयज हांगासर ट्रान्सपोर्ट म्हणजे गुड्स कॅरियर व्हेकल घेता आनी स्वता हें ट्रान्सपोर्टेशन करता. हे खंय तरी हें बंद जावपाक जाय. हें बंद जालें तर आमचे गोंयकार जे भाव आयज ट्रकान आसा, हे आमच्या असोसिएशनाचे इतले मेंबर्स आसा ते खंय तरी फुडें वयतले किंवा ते धंद्यान रावतले. नाजाल्यार आमी आमच्या फाटल्या पिळगेक आमचो हो ट्रान्सपोर्ट बिजनस हो आमच्या हातीन रावचो. खंय तरी तुमकां दिसना हे गोंयकारूच एका रिस्पॉन्सिबल आसा? कारण गोंयकार गुड्स कॅरियर गाडयो घेता, ड्रायव्हर गोंया भायले दवरता आनी मागीर तांकां दिसता की आपली गाडी काडची म्हणून मागीर ते वचून काडटा. थंयसर हो इशू आयज गोंयांत पयलीं सांग, आयजूच न्ही की बाबा गोंयांत आयजूच भायले ड्रायव्हर आसा. केन्ना ड्रायव्हर हांवें म्हटलां न्ही आतां की बाबा भायल्यान येवन हांगा तुमी जॉब करता, काम करता, आमचे कडेन बरें आसा, इथपर्यंत योग्य. त्याच्या उपरांत तुम्ही गाडी आमचोच धंदो घेवन जर गाडी घेवन तुम्ही ट्रान्सपोर्टेशन करपाक लागले जाल्यार आमी लोकल्सांनी हांगा कशें हें करपाचें. सो डेटा खंयचो मागला हो? फूल गोंयचो आमी फूल गोंयचो म्हणजे आमी नॉर्थाचो मागला सद्या आनी फुडें आमी बाकीचे आसा ते मागतले. आमी कोणा कडेन अजून वचोंक ना एमएलए कडेन. जस्ट आमी एप्लिकेशन दिलां. आतां जे फुडें आमी जे डॉक्युमेंट हें करतले पळय तेन्ना आमी वेवस्थीत सगळे लोकल एमएलए बी सद्याक लोकल कितले आसा? तुमच्या पेडण्यानूच कशें कितें आहा सद्या? पेडण्यान आमच्या आतां पयलींच्यान पेडण्यान रेवेचो धंदो म्हण चिऱ्याचो धंदो हो पेडण्यानसूनच स्टार्ट आसा. म्हणजे जायते ह्या सायडीसून. सो पेडण्यान भरपूरशे पयलींचे जुने ओनर्स आसले पण आयज खंय तरी ते कमी जावपाक लागले, म्हणजे फाटी सरपाक लागला. कित्याक हे भायले लोक येवनूच हांगा धंद्याची सगळी वाट लावन दवरल्या. आनी अशें जायत रावलें जाल्यार हे आमी आमचे कडेन आमचो असोसिएशन कितले ट्रक आसता? आमच्या असोसिएशनान आमी 200 ट्रक. इन्क्लुडींग मायनिंगाची? ना, मायनिंग येतो हाचेर कांय ना. आमी फक्त एक ट्रान्सपोर्टेशन करता. बिल्डींग मटेरियल. अशें कितले जाण आसतले मायग्रंट्स येवन हांगासर? अशें आमचे कडेन एक हें ना. आमी असो डेटा तेंचो काडलेलो ना, पण थोडे आमी काडला. तशें काडून गेल्यार खूब आसा. तितले आमी नंबर्स ऑफ व्हेकल्स आमचे कडेन ना. अंदाजान आमच्या जर विषयात न्हू जाल्यार कमीत कमी 700 ते 800 गाडया आवटसायडर लोकांच्या. 700 गाडी आवटसायडर लोकांच्या. हे खंय म्हणटा तुमी आतां? पेडणे आनी बार्देस. पेडणे आनी बार्देसान बिझनेस करता. आणि एक्चुअली तो बिग प्रॉब्लेम आमच्या गोंयकारांक जाता. कसो रुमांक कोणी येता पळय तो रुमांक रावता फक्त 1 वरासभर किंवा 2 वर्सां की 2 वर्सां जाल्यार काय कोणी ताका रुमाला ऑटोमॅटीक काडटा. पण गाडी जी व्हेकल रजिस्टर करता ती लायफ टायम उरता. आणि तो फाल्यां एक्सिडंट जालो काय तो उठ्ठा गांवांत धांवता. पण तेचो परिणाम कोणाक आमच्या गोंयकारांक भोगचो पडटा.
ताका ते लायसन्स ना एक्चुअली पळय कशें आसता कोणी बिझनस करपाक आयलो न्हू एक्चुअली कोणी जॉब करपाक येता ताका प्रायवेट व्हेकल दिली रजिस्टर केली नो प्रॉब्लम गुड्स कॅरियर इज अ बिझनस व्हेकलाचेर लोकलांचो आमचो गोंयकारांचो सारको बिझनसच केलो तांच्यांनी आनी तांकां मेन म्हटल्यार आवटसायडरांक पयलीं लॉस ना तशें ती रिजन कितें पळय आतां आमी बिल्डींग मटेरियल घालतात आमी आमचे गाडीन एक 300 स्टोन हाडटा तर ते 280 व्हरतात आनी ते डन केल्या उपरांत मेजीन आतां सायडींचेर ते सगळ्यांक उठतात आनी ते आपली रेट कमी सांगतात आनी लोकांक माल घालतात कित्याक ते भरताच क्वॉन्टिटी कमी आनी तांकां लोकांक कितें म्हटलें तांकां कांय प्रॉब्लम ना कित्याक तांकां लॉस दिसना न्हय का आमचेर कोणी मातसो एक म्हाल बरो घालूंक ना कित्याक म्हटल्यार आमकां वायट दिसता म्हणून गोंयकार तुका अशें नागोबाची कामां कोण करिना म्हणून सगळो बिझनस सगळो आवटसायड लोक घेवन वयता तुमचं डिमांड डिमांड आमचें कित्याक की आतां आमी एक लेटर केला आतां थोडे पेपर आमचो लागीं करतले तेजे उपरांत आमी आयडिया मागता की आवटसायडर लोकांचे जे एग्रीमेंटाचेर गाडयेक इतके रजिस्टर केले ते आमकां कळोंक जाय पयलीं कित्याक सेमानी ताजो स्टेटमेंट दिल्लो पळय ते सांगलां की उलयल्लो पळय लेटरान कितें बरयता तुमच्या लेटराचेर आमी इतलेंच मागला की आता जो डेटा आसा तुमच्याकडे जो रेंटाक रावन जितले गाडयो तेचे रजिस्टर केला रेंटाच्या हावसाचेर रेंट एग्रीमेंटाचेर ते तुमी डेटा आमकां दिवचो तो दाखोवचो बाबा इतले गाडयो आसा म्हणून अशें मागलां सो तेजेर मागीर फुडलें एक्शन तशेंच आमी आमच्या गोंयचे ITO आहा तेंचे कडेन एक रिक्वेस्टींग आमचें की तेंचे डॉक्युमेंट चेक करचे आवटसायडरांचे कित्याक आमचो गोंयकार मनीस असो गाडी टायमींग पासींग करता देवाचे पयशे ना जाल्यार लोकांक रीण जरी काडून तरी गोंयकार मनीस गाडी पासींग करता कित्याक ती गाडी समज कोणाक लागली कोणाचें वायट बरें कितें जालें ताका इन्शुरन्स तरी क्लेम करून कितें तरी मेळचें पण तेंचे आवटसायडरांचे जर गाडये पयशे आनी आतां इझी पळयता नंबर घातल्या उपरांत सगळे डिटेल कळटा आनी तेंचे आमी पळयत आसता तेंचे गाडये रजिस्टर म्हणजे पासिंगच ना तरी पण तेजेर एक्शन कितें जायना म्हणून मातसो आमच्या ITO कडेन आमी मागतात की तेंचे डॉक्युमेंट सारके चेक करचे कायद्या परपणे तांकां चलोवन कायदो आयज पर्यंत कायद्या प्रमाणे आसा चलोवंक जाय आमी ना म्हणिना पण आयज तेंचो अतिरेक जाल्लो आसा हो खंय तरी बंद जावपाक जाय आनी जे एग्रीमेंटाचेर आमचे तर मागणी आसा सगळ्यांची की जे एग्रीमेंटाचेर जर तुमी हावस एग्रीमेंटाचेर जर गाडयो दिता रजिस्टर केल्ले गाडी आसा हे गाडयांचे परमीट बी हे कॅन्सल जावपाक जाय आनी जर RTO एक्टांचो हें आसा जाल्यार सुद्दां ते खंय तरी चेंजीस जावन हे बंद जावपाक जाय तरच गोंयकार आयज गोंयांत धंदो करूं शकता आनी आपलें पोट भरून वेवस्थीत रावूंक शकता ना जाल्यार हें पॉसिबल ना सो हांव आयज तुमच्या मिडिया माध्यमांतल्यान सरकारा कडेन सुद्दां एकूच मागणी करता की बाबा हे जे कितें चल्लां हे खंय तरी बंद जावपाक जाय गोंयकार आमचो भाव फुडें वचपाक जाय तेंच्यांनी सुद्दां आमकां सपोर्ट करपाक जाय आनी सांगपाक सोदता जे आमचे गोंयकार तांकां रुमांक दवरता पळय तेंच्यांनी कशेंच तांकां आनी रूम एग्रीमेंट करून दिवचो न्हू तेजेरूच मागीर गाडी रजिस्टर करता आमच्या गोंयकारांक एक एडवायस कशेंच तांकां दिवचें न्हू रजिस्टर करपाक रूम एग्रीमेंट कसो दिवपाचो ना रेंटाक इवन CMान फाटीं 14 ऑक्टोबर स्टेटमेंट केलेलो की भायले खूब येता म्हणून सो इवन CM आमच्या कडेन आसा एग्रीमेंट करता रूमाचे ते कशें अलाव करता तांकां अजून कांय खबर ना ते मागीर परत एक्सिडेंट करून एग्रीमेंट करता ते फाल्यां तांकां गाडी दितले काय दिवचे ना घेवपाक हें आमकां खबर ना सो हे खंय तरी बाबा हे प्रशासन आसा तेचे RTO इन्स्पेक्टर आसा जेन्ना ते गाडी दिता आसतना तेंच्यांनी विचार करपाक ही गाडी एग्रीमेंटाचेर दिता काय बाबा तो प्रॉपर तेचे हावस थंय आसा आनी तो कितलीं वर्सां हांगा गोंयांत रावता हे सुद्दां चॅक करपाची आज गरज आसा हे खंय तरी बंद जावपा खातीर तेच्या खातीर आमी आयज हे सगळे जमलेले आसा हेच्या फुडें परतूनय आमी येतले जो आमी फुडें मेमोरेंडम तांकां दिवपाक आसा ते वेवस्थीत जो पर्यंत तेंच्या कडेन आमकां कितें रिटर्न्स येना तो पर्यंत हें आनी हें जावचें ना जेन्ना फुडें येतले तेन्ना आमी फुडें वयतले रेंटाक म्हटल्यार रेंटाक कोण तुमचे लोकल जे रेंटाक येता पळय हो इश्यू समज पंचायत जेन्ना आसता पळय तेन्ना इश्यू येता न्हू रेट जाता न्हू गांवांत जेन्ना पंचायत येता तेन्ना खबर आसता की कोण रेंटाक दिता ना रेंट हावस दिवप वेगळे गजाल कित्याक हांव आतां सपोज रेंटाक हेच्या कडेन रेंटाक रावपाक येयला हांव गाडी घेता कितें ना तेन्ना तेणेन सुद्दां विचार करपाक जाय बाबा हेका दिता दिवप की ना तिणें आतां RTOन जेन्ना गाडी येता रजिस्टर जावपाक तेच्या नांवान जाल्यार बाबा तो एग्रीमेंट आसा पळय हावस एग्रीमेंट तो कोणाचो लायला आनी गाडी नांवार कोणाच्या वयता हे पळोवपाची गरज आसा ग्रामसभेकीन असले विशय येना गांवांत अशें जाता ना अजून तरी ना आतां आमी फर्स्ट हेचेर फुडें सरला
तर आता पळोवया फुडें कितें थोडं तुम्ही नंबर बी अशें दिल्यार तेंकां खंयचे नंबर दिल्या गाडी यायचे ना आमी आतां तांच्या कडेन मागला तेंच्या कडेन मागला आमकां खबर आसा पण आमी तेंच्या कडेन मागला तेंच्या कडेन कितले नंबर आसा सो तेंच्या कडल्यान येयल्या उपरांत आमी फुडें कितें आसा आमचो प्रोसिजर करतलो थोडो लोक आहा पळय तो एक्चुली गोंयांत रावत ना रावता खंय महाराष्ट्रान किंवा कर्नाटकान आणि कोणाक आतां अशें लोकल लोकांक 5,000 10,000 दितात आणि रूम एग्रीमेंट मारतात आणि तो रूम एग्रीमेंट घेवन आयटीन वयतात गाडी रजिस्टर करतात बिझनस करतात एक्चुअली त्या रुमाक तो रावच ना कित्याक अशे कितकेच गाडी आसात म्हणून हांवें तेंचे कडेन पयलीं डिटेल मागली तेंचे कडेन डिटेलूच धाडचे ना न्हू तेंचे ना रूम गाडी रजिस्टर कशी केल्या ती डिटेल आसता न्हू हय तेजो एड्रेस आसतलो ते गोंयकार काय भायलो कळचे गाडी ना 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 ते लायलेले आसता न्हू एग्रीमेंटाचेर कळटा न्हू रूम एग्रीमेंटाचेर आधार कार्ड सगळें लायलेलें आसता तेजेर कळटा न्हू गोंयकार काय कोण तो